खूब भायर सरता तर बायलो जेन्ना भायर सरता पळय तेन्ना म्हाका दिसता गव्हर्मेंटाक आपल्याची मान बागोवचीच पडटा. हांगासरूय तशें जातलें दिसता. हय, म्हाका खूब बरें दिसता की कारापूरची सगळीं बायलां एकठांय येवन आनी खरें तर ह्या स्टेजीर पावपाक सगळ्या बायलांनी पयलीं आपली तयारी दाखयली की ना आमी चिमला कशें घडला तशेंच आमी बीन आमचो गांव वाचोवपा खातीर आमी एकवट जावपाक जाय हो पयलो जो विचार जो आसा तो बायलां कडल्यान येयल्लो आसा. आनी जशें हांवें पळयलां की कारापूर गांवांत 5-5.5 लाख स्क्वेअर मिटराचें इतलें मोठ्या प्रमाणान कॉन्क्रिटायझेशन जाता आनी हें जर जालें जाल्यार खरोखरच इकॉलॉजी खूब डॅमेज जातली ह्या सगळ्याची. मॅन मेड बिचीस आसा तशेंच ते कॅनलाचें उदक जेन्ना आमी सायटीर गेल्ले ते कॅनलाचें उदक गांवच्या लोकांक शेत करपाक वापरपाक मेळपाक जाय आसलें. खंय तरी तें आयज उदक ते कन्स्ट्रक्शनाक वापरता. सो हो गांवांक आमी जर पयले 5-5.5 लाख स्क्वेअर मिटराचेर जर इतल्या मोठ्या प्रमाणान दोंगराची जर नाशाडी जाली जाल्यार हे दोन सायडीकचे गांव सरवण आनी कारापूर आसा हांगासरली शेती तशी तळें जें आसा ग्रावंड वॉटराक खूब मोठ्या प्रमाणान धोको आसा. आनी अशें जर जालें जाल्यार फुडलो जो ह्या गांवांचो दोनूय गांवांचो फ्युचर आसा तो खूब डिफिकल्ट आसा. हय, धोक्यान आसा. आनी हे फक्त हो जो प्रोजेक्ट जो आसा फक्त कारापूर आनी सरवण सारकिल्ल्या गांवां मर्यादीत ना जाल्यार आमी पळयता की हे जे सगळे जो इफेक्ट आहा अख्खे बिचोले तालुक्यान दिसतलो. कित्याक आमी पळयता की ट्रॅफीक प्रॉब्लेम जातलो त्या भायर जेन्ना 10,000 लोक किंवा 8,000 लोक भायल्या स्टेटींतल्यान येवन हांगा रावतले ट्रॅफीक प्रॉब्लेम जातले बाकीचे एडिक्शन आनी ऑल सगळे हे जे विशय आसा ते गांवांनी शिरतले. आनी तशेंच अख्खे ह्या गोंया खातीर सुद्दां असो प्रोजेक्ट गोंयान येवन मॅन मेड बिचीस करप क्लब करप पब हावस करप ही जी संस्कृती आसा ही इजिली गोंयान एक्सेप्ट जाता अशें एक रॉंग एग्जाम्पल सेट जातले गोंया समोर. आनी आमी पळयता की अख्ख्या इंडियेन सुद्दां मागीर अशीच मानसिकता उरतली की गोंयान असले कल्चराक वाव मेळटा. सो हे रॉंग चुकीचे एग्जाम्पल जे आसा ते सेट जावपाक जायना आमच्या गोंयान. ताका लागून म्हाजे कडेन सगळ्या गोंयकारां कडेन मागणी आसा की आमी आयज कारापूरचे जे लोक हांगा आपलो गांव वाचोवपाक आपलें अस्तित्व वाचोवपाक जे लढो दिता तेंच्या बरोबर आमी रावपाची खूब गरज आसा. सो हे सगळे जे कारापूरच्या बायलांनी एकठांय येवन जे पावल मारलेलें आसा तांकां आमी सगळ्यांनी तेंको दिवपाक जाय. आनी तेंचो गांव कारापूर सारकिल्ले अशे अनेक गांव आसतले थंयसर भायल्या लोकांची नजर पडलेली आसा. हे प्रत्येक गांव आमकां आतां जिखोन घेवचे पडटले. तर तुवें उलो मारलो पळय गोंयकारांनी सगळ्यांनी येवचें म्हणून म्हाका दिसता आतां उरलेल्या कोड्यान जे सक्सेसफूल जाले पळय तेजे खास करून चिंबेल जाले मिराबाग जाले तर तांकांय उलो आहा. हय, सगळ्या चिमला आनी आमी सुद्दां आमकां खरें इन्स्पिरेशन ह्या बायलांक खरें इन्स्पिरेशन मेळ्ळें तें चिमला. कित्याक ही जी लढाई आसली फाटल्या 1-2 वर्सां सावन चालू आसा हो प्रोजेक्ट हांगा किंवा तेजे जे कितें हें आसा तें पण खंय तरी तांकां तो फियर आशिल्लें की कशी फुडें सरप आनी कितें. जेन्ना चिमला सारकिल्ल्या गांवांत जेन्ना बायलांचो जो जोश पळयलो तेंच्यांनी आनी तीच बायलां म्हणपाक लागलीं ना आमकां चिमला सारकिल्ले आमकांय तशेंच पावल मारपाक जाय. आनी तेंच्यांनी ती तयारी दाखोवन आयज पर्यंत तेंच्यांनी ह्या प्रोटेस्टाक फुडें सरला.